आज आमच्या मध्ये आमचे सगळ्या पंचायतीचे डीसीचे चेअरमॅन तसेच आमचे MLA श्री केदार नायक तसेच आमचे पंचायतीचे रेस मागूस पंचायती सगळे मेंबर्स आणि आमचे सगळे ग्रामस्थ यांना सगळ्यांना वेलकम करतात. मिडियाचे वेलकम करतात. आयज आमचं म्हणजे आयज हांगासर फाउंडेशन स्टोन घातलेलो आसा हेजो मोलाचो आमच्या म्हणजे खूब लॉंग पेंडींग थिंकींग आशिल्लें आमच्या सगळ्या ग्रामस्थांचो की हांगासर नाला आमचा पळय तो सगळो हें करचो न्हू म्हणजे जावन म्हाका दिसता 10-15 वर्सां जाली आसतली म्हणजे डी नाशिल्लो तो आमच्या सरान आयज फूल केल्लो आसा आणि अशें ह्या पयलीं तेंच्यांनी खूब डेवलपमेंटाची कामां केल्ली आसा आणि आजून फूल आतां करीत आसा आनी चालूच आसा तेंची कामां आनी हांव तेंकां अशें म्हणटा ह्या फुडें तेंच्या हातान सगळी डेवलपमेंटाची कामां जी आसा पळय तेंच्या हितून जावची आनी हांव सगळ्यांक नमस्कार. आज आमी रेस मागूस पंचायतीन रामनगर वाठारांत आसा. डेप्युटी सरपंचान सांगलां तशें श्रुतीन सांगलां तशें एक लॉंग पेंडींग डिमांड गांवचो आनी कंटिन्युअसली म्हणजे हांव सरपंच आसतना त्या टायमांच्यान हो हांव ट्राय करतालो फॉलो करून कंप्लीट करपाक लागून. फक्त इतलेंच हें आशिल्लें हेजो एस्टिमेट भरपूर जातालो. हेजो एस्टिमेट जवळ जवळ करोडा वयर वतालो. सो तेका लागून हो एवरी टायम कसो तरी फायनान्सान पास जायनाशिल्लो. पूण फायनली आयज हो अप्रूव जाला. एक इम्पॉर्टंट नाला तुमी पळयलो आसतलो की एवरी टायम एसेंब्ली जेन्ना चालू आसतली ते एसेंब्लीन हांव हो विशय काडटालो. हो पोर्चुगीज एराचो एक नाला व्हाळ म्हणटा आनी जो पावस पडटा ह्या सायडीन आमचो दोंगर जो पावस पडटा तो सगळें दोंगराचें उदक गांवचें उदक जें आसा हें दर्यान हांगच्यान ह्या वाठारांतल्यान वता. आनी एक टायम हो ब्लॉक जाल्लो आनी ब्लॉक जावन सगळे आमी प्रेमाचे भाट म्हणटा ते सगळे भाट उदकान भरलेले. तो सामको इम्पॉर्टंट नाला आशिल्लो जो डिसिल्डूय आमी एवरी इयर करून तो म्हणजे झाडां बिडां तेजी सगळी मोडलेली. पूण फायनली खुशी भोगता म्हाका की आयज हो जाला विथ द कंटिन्युअस हेल्प एंड सपोर्ट ऑफ आमची रेस मागूस पंचायत आमची सरपंचा मातशें कितें काम आसा म्हूण हांगा येवंक पावली ना. सुष्मिता पेडणेकर डेप्युटी सरपंच श्रुती पंचायत मेंबर आमचो सुभाष पेडणेकर प्रसन्न संगीता गौरी उमेश पयलींचो एक्स मेंबर बाबू सुरेश चौधरी तोय कंटिन्युअस फॉलोअप करतालो. एक्स जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप भाई आसा. मी कंटिन्युअसली आमी हे फॉलोअप करताले आनी युनायटेडली आयज हें काम आमी कंप्लीट केलां. आयज हेजें फावंडेशन स्टोन घातला. पावसाच्या पयलीं ट्राय करता की हो कंप्लीट करपाक. हांव देव बरें करूं म्हणटा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की फायनान्सांतल्यान तेंच्यांनी येदें व्हडलें काम म्हजें पूर्ण केलां म्हणून. एस्टिमेट जवळ जवळ 1 करोड रुपया आसा. आनी तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा ऑनरेबल WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर साहेबाक आमोणकर आमचे JE आसा तेंच्यांनी आमकां भरपूर हांगा हेल्प केलेलो आसा. आमचे परुलीकर AE आसा तेंचे पुराय इंजिनियर्स आनी तशेंच सगळ्याकून इम्पॉर्टंट म्हाजे गांवचे लोक जेंच्यांनी सदांच म्हाका आशिर्वाद दिला फ्रॉम द टायम आय वॉज पंचायत मेंबर टू सरपंच आनी ती एंटायर जर्नी टील MLA म्हणून कंटिन्युअसली ह्या लोकांनी म्हाका सपोर्ट केला. तेका लागून आयज हांव ह्या पातळीचेर उबो आसा. हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या नागरिकांक आनी हांव तुमकां एक आश्वासन दिलेलें उतार दिलेलें की हो कंप्लीट करून दिता म्हणून. सो आयज हें उतार खरें फल्लां आनी बऱ्या तरेन हो नालो आमी सगळो कंप्लीट करून म्हणजे दोनूय सायडीन रोडूय आमकां फुडें वायडनींग जातलो कित्याक जेन्ना नाला जातलो कंप्लीट तेन्ना रोडूय आमकां थोडो वायड करूंक मेळटलो. सो तोय आमकां फायदो जातलो. सगळ्यांक आनी एकदां हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. कमीत ते 25 वर्सांनी आमच्या रामनगर वासियांचें भाग्य उजळ्ळें. जसो आमच्या केदार नायक आनी MLAच्या हातीन ही सत्ता येयली आनी तेणी भरपूर कामां सालेगांवची करून घेतली. तशीच आज आमचे पावस पडच्या आदी हो नाल्ल्याचें काम तेणी हातीन करून सिद्ध करून दाखयलें की हें तेणें आपूण काम करून घेतलें आनी ताजें आयज
उद्घाटन करून सर्वतोपरी सगळे रामनगर वासियांक यांनी ते समर्पण केलेले आहा आणि हा एकदम बरो जातलो ही अपेक्षा बाळगून माझी 2 शब्द पुरे करता आणि माननीय MLA साहेबाक हांव देव बरें म्हणटा ताचे फुडलें आयुश्य बरें वचो ताका प्रसिद्धी मेळो आनी तो वेळोवेळी निवडून येवो हीच देवा कडेन श्रीरामा कडेन प्रार्थना. जय श्रीराम. भाईन सगळे आमचे पास करून घेतले व्हाळाचे कितली वर्सां उरलेले ते आतां करून घेतले. आता फुडें सगळें काम चालू करतलो. फुडले एका आतां चालू हे चालू जातले मागीर फुडें बाईक फुडें हे करून हाडपाचो निवडून.